सुखवती सांगता मिळता ऐसरा सहा तांचे मध्ये ऐसर सुखवती सांगता मिळता ऐसरा सहा तांचे मध्ये येतलो रवतलो तांकां सांगा येतलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो येतलो रवतलो तांकां सांगा येतलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो जेजू संगी राहो येया तुमी धावो ताचे संगी जिये येया करपा जोडो जेजू संगी राहो येया तुमी धावो ताचे संगी जिये येया करपा जोडो मोग करो धैर्य जोडो मोग करो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पायां पडा येया तुमी ताच्या पायां पडा ऐसर जोगवाती सांगता मिळता ऐसरा सहा तांचे मध्ये ऐसर जोगवाती सांगता मिळता ऐसरा सहा तांचे मध्ये येतलो रवतलो तांकां सांगा येतलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो येतलो रवतलो तांकां सांगा येतलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दैमोगाच्या भावानो आम्ही हांगासर कित्याक आसां आनी कोणा पासत आसां आमकां आज आमी हे सवाल विचारूंक जाय आमी हांगासर कित्याक आसां आनी कोणा पासत आसां साबार फावटी हें तुमच्या मतींत येवंक ना जावं पुरो आज देवाचें उतर आयकत आसतना तुमकां कळटलें ह्या फुडां तुमी हांगासर येतात जाल्यार कित्याक येतात आनी कोणा खातीर येतात हें तुमच्या मतींत कसया त्या दाळा मात्र तुमकां हांगा आयिल्लो हांगा बसून देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखून देवाचो संपूर्ण परिपूर्ण आदार आशिर्वाद तुमकां लाभतलो देखून हें सत मानून घेवंक हांव हांगा आसा म्हज्या जेजू खातीर हांव आयला म्हज्या जेजू वासत म्हणून तुमी हांगा ह्या मनोभावान येतात तर खंडी जावन जेजू तुमचो व्हरतो मोग करतलो मात न्ही तुमकां खाली हातांनी पाटी धाडचो ना देखून ह्याच मनोभावान ह्या फुडां आमी हांगासर सांगाता मेळटना हें सत मानून घेवया आनी ह्या वरी तुका म्हाका आमकां सुटका राखोवन आसा सोडवून राखोवन आसा मात न्ही देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद राखोवन आसा हें सत मानून घेवंक आमी सुकल्या तर जेजूलाच्या मोक्षाने मागया आनी ह्या उद्देशान हांगासर आमी येनासतना वय जेजूक मुखार दवरून आमी जियोंक नातल्या वरवीं हेरांक जेजूची वळख आमचे मार्फत जावना देखून एकामेका लागच्या बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपत रादेवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता कोणा चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संकवा मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सरपद देव आमचे काकलूत करून सर आमची फातखां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पाव सोमिया सोमिया Presta Somia Somia
महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाप्पा महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या भोवमोगाळ बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलोय की तुज्याकल्या आस्पता जेजूक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय ताका सतमानतल्या सो नासायना जावच्याक बगार सासान जिवीत आमी जोडचे खातीर देखून आज आमचो भावार्थ बरसो खातीर विश्वास संपूर्ण तरान जेजूचेर दवरून जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे ऐसया अवस्वर 22 ओळ 19-20 पर्यंत ऐसया chapter 22 verses 19-23 हांव तुका तुज्या हुद्यांतलो काडटलो आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक हिल्कियाच्या पुता एलियाकिमाक आपयतलो हांव ताका तुजो दगलो नेसयतलो तुजो कमरबंद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हातीन दितलो तो जेरुसलेमाच्या निवास्यांक आनी जुदाच्या घराण्यांक एक बापय जातलो हांव ताच्या भुजाचेर दाविदाच्या घराण्यांची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच धमसो ना तो धमतलो आनी कोणूच उगडचो ना एक खुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या पुर्वजांच्या घराण्यांक तो एक महिमेचें सिंहासन जातलो देवाचें उतर हें देवाची वडोवण शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत तेरिगूंक ना तें सत्की तें दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत तेरिगूंक ना तें सत्की तें दोळ्यांनी देखूंक ना
काळजांत रिगूंक ना तें सत कितें दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत रिगूंक ना दिसत कितें शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुमी उलो मारा रोमाकारांक पत्र अवस्वर 11 ओळ 30:3 तावन 30:6 Romans chapter 11 verse 33 to 36 देवाची वाखाणी कितली आगाध देवाची संपत कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजणी कोण आटपीत ताची फैसला कोण पारकी ताच्यो वाटो सरस्परेची चिन्हां कोण तो जाणा जाल्लो कोण तो ताका आलोचान दिवंक शकतलो कोणें तें ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिफोळ म्हूण ताचे लक्षें घेतलां सर वस्तू ताचे तावन आराम जातात ताचे मारिफात आनी ताचे खातीर शेवट जोडटात ताका जावं महिमा सदां सर्वदा आमेन देवाचे उतर हें देवाची वडोवकार Alleluia, सर्वेस पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस पोरा जय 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 सर्वेस पोरा जय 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 तुझो सराज्ञा भक्तिनी आज्ञा तुझे सोनियामा उर्बे नाव पाडटा तुझे स्वरूपाने आमचे फाटलेता सोम्याचा सोमो करता Alleluia, सर्वेस पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस पोरा जय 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 सर्वेस पोरा जय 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 सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो समतवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवासो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आणि वळ 13 तावन 20 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 16 verses 13 to 20 जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष उपरांत सेजारे फिलिप्पी नावाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात तांणी जाप दिली थोडे तो स्नानदाता जुआ म्हणटात हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात तो जेजू तांकां विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तो जेजू पेद्रूक म्हणालो भगी तूं सिमांव योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणेय मनशान न्हय बगा सर्गीच्या म्हज्या बापान हांव तुका सांगतां तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दितलो जें कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें उपरांत आपूण क्रिस्त म्हणून कोणायकी सांगिनाये म्हणून ताणें आपल्या शिसांक कठीण ताकीद दिली देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तूं क्रिस्त
जिव्या देवाचो पूत. काल सांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो बेंगलोर तावन हें कुटाम आयलां आनी सांजेर आमी सांगाता बसून च्या पिवन आसतना ही भयण म्हाका म्हणटा, जेजू विशयान कितलें सांगल्यार उणेंच न्ही गे फादर, जेजू विशयान सांगल्यार कितलेंय आयकल्यार तें उणेंच न्ही गे फादर. हांवें सांगलें वय फाटल्या 32 वर्सांत हांव जेजू विशयान हांव सांगूनूच आसा, तरी सांगून मुग्ध ना. कित्याक देवाचें उतर सांगता जोनच्या वांजेलांत हांव 20:30 आनी 31 ऐका. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 30 and 31. जेजून केल्ली जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखल्ली जेजून केल्ली मात्र न्ही, शिसांनी देखल्ली आश्चर्या आनी की जायतीं आसा असर्या विस्मितां अद्भुतां आनी की जायतीं आसात ती ह्या पुस्तकांत बरोवनात. ती ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात. पूण हांगा बरयलेल्या आश्चर्यांचो शेवट हो. पूण हांगा बरयलेल्या ह्या अजापांचो ह्या असर्याचो शेवट हो. जेजूस क्रिस्त जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत देवाचो पूत म्हणून तुम्ही सत मानिसय, तुम्ही सत मानिसय. अशें सत मानून अशें सत मानून ताच्या नांवान तुम्ही सासणीक जिवीत जोडीस. अशें सत मानून तुम्ही ताच्या नांवान सासणीक जिवीत जोडीचे. उद्देश हो. सकाळी सकाळी म्हणजे मतींत एक चिंता पाहिलें. जेजू विशयांतच हांव उलोवन आसा फाटल्या 32 वर्सांत. हांव जेजू विशयांतच हांव सगळ्यांक कळीत करनासा. पूण हांवें जेजू खातीर कितें केलां म्हणलें एक सवाल आयलें म्हाका. जेजू कोण म्हूण म्हाका कळीत आसा, जेजू विशयांत हांव कळीत करनासा, पूण म्हज्या जेजू खातीर हांवें कितें केलां म्हणलें सवाल. ते सवाल म्हज्या मतीक येताना वय फाटल्या 32 वर्सांत हांव जें कितें हांवें केलां म्हज्या जेजू खातीर हांवें केलां. न्ही संस्था खातीर, न्ही वडिलां खातीर, न्ही म्हज्या कुटुंबा खातीर, न्ही म्हज्या इश्टां खातीर, न्ही जेजूक वळखल्या भक्तां खातीर. म्हणजे मतीक आयलें मागीर इतलें कंतर हांवें घडलें आतां कोणा खातीर? तुमच्या खातीर की जेजू खातीर? आतां हैदराबाद आसतना 2 जाग्यांनी 2 रितीर मंदिरां उबारलीं. कोणा खातीर? आमच्या माय गांवांतच 2 कडेन हांगा रितीर मंदिरां उबारलीं. कोणा खातीर? तशें म्हणटा न्ही सवाल म्हज्या मतीक येता आसतना म्हाका हांसून तोच बगलो. हांवें म्हजे खातीर केल्लें जाल्यार म्हाका आज कठीण खंत बेजाराय मात्र न्ही सुरसुरे आसते आसले. हांव कित्याक पयल्या सेंटरांत ना, दुसऱ्या सेंटरांत ना, तिसऱ्या सेंटरांत ना. मात्र दिल्लीं नांवां संस्थेची नांवां न्ही. पयलें रितीर मंदिर दैवीक शब्दाच्यो संस्थो म्हळ्यार डिवायन वर्ड सेंटर म्हणून, आनी दुसरे कडेन डिवायन मर्सी सेंटर म्हणून देवा जेजूची खाकलो तूं दाखोवच्या खातीर. पयल्या सेंटरांत देवाचे उतार परगट करच्या खातीर. आनी तिसऱ्यांत आमच्या माय गांवांत तुमी जाणात दैवीक उलो, देवाचो उलो कितें म्हूण समजोवचे खातीर. आनी हांगासर तुमी आयकतात कितें? कुटाम डिवायन कम्युनिटी सेंटर. मात्र न्ही आमच्या हांगा सांगाता मेळचो आनी आमच्या वावराचो मुख्य उद्देश कितें? टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट. जेजूचे मिसांव आमी मुंदरसून व्हरच्यात. तशें म्हणटना म्हणजे मतीक आयलें वयनिंगी हांगा उबारलेलीं वडोले भावांनी हांगा उल्लेख केलो हे डिवायन कम्युनिटी हॉल म्हणटना कोणा खातीर? डिवायन कम्युनिटी. बापा पुता पवित्र आत्म्या समेत तुवें आनी हांवें आमी एकवट. ते डिवायन टावर कोणा सांगात आमी रावच्या खातीर? ते डिवायन कॉटेज कोणा खातीर आनी कोणा सवय आमी रावच्या खातीर? आनी ते वयर आसा ल्हानशें डिवायन ग्लोरी म्हूण घाला कोणा खातीर? कोणाच्या माना खातीर? महिमे खातीर. देखून आज जेजू कोण म्हणून तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्यार पावाना बाबूनी न्हू जेजू खातीर हांवें आनी तुवें आमी कितें केलां म्हणलें आमकां विचारूंक जाय.
हांगा जें कितें जाता तें सकट कोणा खातीर? जें कितें तुमी दितात तें कोणा खातीर? साबार जाणांच्या मतींत येदोळ आसलें जावं पुरो, आमी दिलां फादर जेरीक, ह्या फुडां तसोलें एक चिंता पास जाल्यार काडा. हांवें दान दिलां तर म्हज्या जेजू खातीर, ताका सगळ्या संवसाराक प्रगट जावचे खातीर. हांव सेवा करता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर, कित्याक हांव म्हज्या जेजूक वळखलां देखून म्हजो मोग हांव दाखोवच्या खातीर. हांव कितें गायन करता जाल्यार ताच्या माना खातीर, महिमे खातीर. हांव वाचता जाल्यार वय ताचे उतार हेरांनी आयकून ताका वळखोवच्या खातीर. हांगासर आमी शिकोवन दिता तर आमी ताका प्रगट करन सगळ्या संवसाराक तो एकलोच म्हणून दाखोवच्या खातीर. जंयसर विनवणी करता जाल्यार आमी ताजेर एकल्याचेर मात्र आमचो भावार्थ दवरला देखून ताका आसाद म्हणलें कितेंच ना, देखून ताजे मारिपा तुवें आनी हांवें सगळ्यांनी आदार जोडच्या खातीर. हर एक पटी हें उतार आमकां आयको मेळटा. पूण आज हांव नियाळ करतना जेजू सांगलें, वय म्हजे विशय सगळ्यांक कळीत आसा, पूण म्हजे खातीर तुवें कितें केलां? हांव जेजू म्हणटा वळखता, हांव क्रिस्त म्हणटा वळखता, हांव सोमी म्हणटा वळखता. म्हजे पासत तुवें कितें केलां? तुजे पासत हांवें कितें केलां म्हूण तुका कळीत आसा? वय मू नांगी. म्हजे पासत तुजे पासत आमचे पासत आनी कितें केलां? वय मू करूं नाय. लोक आमकां ताचें कांय पडून वचूंक ना. कित्याक म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता, जेजू शिसांक विचारता, लोक मनशापूत कोण म्हूण म्हणटात? ऐका मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आनी वळू 13. जेजू विशान पेद्रोची साक्ष. उपरांत सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांत्यांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिश्यां लागीं विचारलें, मनशापुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? लोक कोण म्हूण म्हणटात? आज थोडे पुटी आमी कितें करता आमच्या शिकोवण्या वेळार हो क्रिस्तांव कितें म्हणटात आनी कोण कितें म्हणटा आमकां पडोवन वचना. सोडा भावा बीन ह्या फुडां जेजू वळखानातले कितें करतात आमकां ताची पर्वा नाका. क्रिस्तांव म्हणल्याची पर्वा नाका, कॅथोलीक म्हणल्याची पर्वा नाका, प्रोटेस्टंट म्हणल्याची पर्वा नाका, न्यू लायफ म्हणल्याची आनी घालें यहोवा विटनेस कोणाची आमकां पर्वा नाका. लोक कितेंय म्हणून दी, कितेंय करून दी. पण आतां सवाल तें न्ही, मुखार ऐका. लोक कितें म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नान दतार सुवाव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवादी पैकी एकलो म्हणटात. असो न्ही, लोक कितेंय म्हणून दी. पूण आपल्या शिसांक जेजू विचारता, तूं आतां लोकां मदलो गी, तूं शिसां मदलो गी म्हणलें सवाल. तूं संस्था सोगी, धर्मा सोगी, संवसारा सोगी, या लोकां मदलो गी, या तूं शिसां मदलो गी म्हणलें सवाल. आतां ऐका, तवळ जेजू तांकां विचारी, तांकां म्हळ्यार ताच्या शिसांक, ताच्या सांगात आसलेल्यांक, ताका वळखल्ल्यांक, ताका आयकल्ल्यांक, ताका सत मानतल्यांक तो विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? हांव कोण म्हूण म्हणटात? आतां तुमी म्हणून ताच्या शिसांक विचारलें, पूण आज जेजू तुमी हांगा आसलेल्या सगळ्यांक तुमी म्हणना. तूं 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 हांव कोण म्हूण म्हणटाय म्हळ्यार असो अर्थ हांगा असले हर एकल्यान दिसाचे जेजू म्हाका कोण. आतां शिसांक विचारतना पेद्रूक जेजू कोण? ऐका, पेद्रूक जेजू कोण? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त. पेद्रूक जेजू कोण? सांगा, भिये नाकात, उलया. पेद्रूक जेजू क्रिस्त. वय मग जुआं बाप्तिस्ताक जेजू कोण? जुआंच्या वांजेलांत अवसर 1:29, जॉन चॅप्टर 1:29. जुआं बाप्तिस्ताक जेजू कोण? ऐका, दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुआन म्हळें, पळया देवाची शेळी. तरी जेजू कोण? जुआं बाप्तिस्ताक देवाची शेळी. तोमासाक जेजू कोण? जुआं समजला वसो 20:28, जॉन चॅप्टर 20:28. कित्याक म्हणून भावा बहिणी हें गरजेचें. आज तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाची परीक्षा जाता न्ही, तुज्या जाणवायाची. जाणवाय आमकां मस्त आसूं पुरो, जेजू विशयान आमकां जायतें कळीत आसूं पुरो, सगळ्यो चारित्रां आमकां हिस्ट्री नाका, हीज स्टोरी जायचे, ताची वळख जायचे आनी ताचे विशयान तुवें आनी हांवें जाणा जायचे. आतां तोमासाक जेजू कोण? ऐका, तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. म्हज्या सोम्या. ते तोमासाक जेजू कोण? हांवें केदार सांगचें, तुमकां जेजूची वळख ना न्ही. देवसारांत हांव शिका म्हणलें, आयकल्या तुमी? ह्या देवसाराक जेजू कोण? मार्कास वांजेला अवसर 5 आनी 7 ऐका.
मार्क चॅप्टर 5 वर्स 6 जावन ऐका. पयस जावन येतल्या जेसूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणालो, म्हज्या कबरेक तूं कित्याक येताय? जेसू, परमोन्नत देवाच्या पुता. तर देव सराक जेजू कोण? परमोन्नत देवाचो. तर तुका जेजू कोण? पेद्रू कितें म्हणालो? तूं ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हा, पेद्रून कितें विचारलें? क्रिस्त म्हणटना कितें समजता तुमकां? तोमासान तूं सोमी म्हणालो, त्या वेळार जेजू सोमी जावंक ना. तोमासान उसारतना सोमी जाला, पूण पेद्रू उसारतना जेजू असलो क्रिस्त जाला. म्हळ्यार सत कितें? जेजूक पवित्र आत्म्याचें देणे आयिल्ल्या उपरांतच ताणें पेद्रूक, आंद्रेक, जाकोबाक, जुवांक, मातेवाक आनी हेरशे सांग ताणें विंचून काडले. ह्या भावार्थान तुमी आसात गे म्हणलें गरजेचें. म्हजो जेजू मरोंक ना, म्हजो जेजू जिवंत आसा. तुमी सकट मेल्ल्यांक खाण घेवन भोंवल्यात, हांव जिवंत आसल्या खाण घेवन जियेता. वडोले आयकले म्हणजे जो हांव 20 वर्स 31 जेजू सोमी म्हणून तुवें सत मानून सासांची जोडीचे म्हणून ऐका. जेजू क्रिस्त, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत देवाचो पूत म्हणून तुमी सत मानदिसे. अशें सत मानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडीचे. तुमी कोणी मागणे केल्यावर हांव सर्गाक वचना बाबा भयणी. तुम्ही म्हजे खातीर मागणे करणं, रजार करणं, काले मिसां भेटोवन या तेर्स भेटोवन आनी कितें करणं, रित्यो केल्यार हांव सर्गाक वचना. हांवें सर्गाक वचत जाल्यार कोणाक धरन? कोणाक? संवसारांत आसतनाच म्हज्या जेजूक हांवें धरन जियेसे, न्हेसोन जियेसे. क्रिस्ताचो हांवें म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणल्या भशेन पावला बरी आमी जियेचे. देखून ही सता म्हाका कळी जाल्या उपरांत म्हाका संवसाराची खंयचीच भिरांत ना भाव भयणीनो. हांव सांगलां न्ही, हांव धर्मांत ना, हांव जातींत ना, हांव भाशेंत ना, हांव तुमच्या समाजांत ना, हांव ह्या संवसारांतच ना. आतां पाटयेवन मुखार वच. पेद्रू कितें म्हणालो? तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमांव. ताच्या पयलें हांगा वास लुकाच्या वांजेलांत वचोरी 1:32 पळय. लुकाच्या वांजेलांत देवदूतच मरयेक कळीत करता. कितें कळीत करता का? तूं एका पुताक प्रसूत जातली आनी तो कोण कितें म्हणलें देवदूत गब्रियल मरयेक दाखोवन दिता. ऐका लूक चॅप्टर 1 वर्स 32. तो वर्तोच जातलो. ताचे पयलींची वळ 31 वर्स. पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुता प्रसूत जातली. एका पुता प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक ताका जाय. तुवें जेजू म्हणून नांव दिलां, त्या मनशाचें नांव. देवदूताक ताका जेजू म्हणून तुवें नांव दिलें. जिजस म्हळ्यार इंग्लिशांत, जेजू कोंकणींत वयमू, येसू कन्नडांत वयमू. मागीर दुसऱ्या भाशेन दुसरें नांव आसात आसूं दीत. ताका जेजू म्हणून ते मनशाक दिलें नांव. तो वर्तोच जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. हें गरजेचें. हांगा पेद्रून तें सांगलां, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हांगा थंय दुतान सांगलें तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत देवाचो पूत म्हूण ताका आपयतले. मुखार वाचता. तो जेजू पेद्रूक म्हणालो, वो भावार्थ तुका आसा जाल्यार पळय ऐका. मागीर हाका आनी मागीर पयले वचपाक कनेक्शन आसा. वो भावार्थ नासलेल्यांक देवाचो आदार ना, आशिर्वाद ना, कृपा ना, सकत ना, बोड ना, पदवी ना, अधिकार ना. आनी तुमकां हर एकल्याक कळीत आसा. ह्या हॉलाक हांगा बुन्याद गेल्ल्या वेळार खंयसर हांव उबो रावलां, थंयसर बुन्यादी पत्राचेर हांवें कांतयल्लीं उतरां जावन आसात. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत, म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या न्ही बापा सशी वचूंक जायना म्हणलीं उतरां हांगा ह्या बुन्याद पत्रांत हांवें दवरल्यांत. ह्या जाग्यार तें सत हांगा तावन परगट जातलें. तुमी पळय कालेंगे नाका जालें पळय घालतात न्ही गी, कुरीस गी, आर्लो क्यो गी आनी कालेंगे. हांवें पुराय कडेन कितले कडेन ही रितीन मंदिर उबारल्यांत. हर एका रितीन मंदिराचे बुन्याद पत्र बुन्याद हांवें देवाच्या उतरांचेर घाल्या. तुजो भावार्थ जेजूचेर तर जी पदवी पेद्रूक दिल्ली तसलीच पदवी जेजू तुका म्हाका आमकां दिता. पेद्रू कितें म्हणालो? जेजू बागी तूं सिमांव. बागी म्हाका सत मानलेलो भागी, म्हजेर भावार्थ दवरलेलो भागी, म्हाका वळखलो भागी, म्हजे उतार पाळटलो भागी, म्हजो पाटलाव करतलो भागी.
देखून हांव कितें करतलो योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापे केले कोणेय मनशान न्ही बघा सर्गीच्या म्हज्या बापान बापानच तुका आनी म्हाका आमकां ती वळख करून दिवची जो संवंजाला वचो सो वळ 4:04 एका तुमकां हांगा हाडला जाल्यार तुमी चिंते नाका तुमच्या खुशेन तुमी आयल्यात म्हणून बापान तुमचो मोग केला बापाक एक तुमच्या जिवितांत एक कितें म्हणे व्हडलें कार्य करूंक जाय देखून तुमकां हांगा आपण हाडला ऐका जॉन 6:44 म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत तुका हांगा असल्या हर एकल्याक ताका सरशी वडले करीत जेजूस अशी वडलेल्या करीत कोणच म्हजे सरशी येवंक सकना तुका वडलांस आज कितले जाणां तुमी आयल्यात हांगा बापान तुमकां वडला आनी हाडला जेजूस हरशी आतां फाटीं वच कितें बसयलां पेद्रू हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडप खडप भावार्थ जेजू ते आसतना तूं रेवूं जायना तूं खडप जाताय तूं खडप आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलों. भावार्थ म्हणल्यार कडपाचेर 6 जाणां पेद्रू पयलो पाप साहेब जाल्ले मागीर 3 वर्सां उपरांत तें पराय सुरू जाल्लें भावा भयणीनो हांगा 6 जाणांनी सूख समजल्या संस्थो म्हण चिंतात तूं खडप म्हळ्यार ह्या कडपाचेर हांव बांदतलो म्हळ्यार अर्थ कितें भावार्थ हांव तुमकां रुजू करता येत्ते पेद्रूक जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत पेद्रू म्हण आपयना सिमांव जुवांच्या पुता म्हण आपयता ऐका जुवां संवंजेला वस्वर जॉन 21:15 ऐका जुवां संवंजेला वस्वर जेवण जातस हा. जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी आतां लागलो ऐका आत्तां तुमकां पेद्रू म्हण नांव दिलां ताका कडप म्हण नांव दिलां आतां जिवन जाला जेजू जिवन जाला वस्सू योनाचो पुत सिमांव ताका आतां नांव दिल्लें पेद्रू म्हणून म्हणजे कडप आतां त्याच पेद्रूक जेजू कितें म्हण आपयता ऐका सिमांव म्हण आपयता जुवांच्या पुता सिमांव म्हण आपयता कित्याक सिमांव म्हण आपयता पेद्रू खंय गेलो पेद्रू खंय गेलो कडप खंय गेलो ताजो भावार्थ खंय गेलो त्याच 6 वास्वरांत पयलें वाचतो ती खंय तें आसा 21:3 वाच सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें हांव मासली पागोवंक वयता परतून संवसाराक गेलो देखून ताका पेद्रू म्हणून आपयना जेजू म्हजी धर्मसभा म्हणटलो ऐका आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर सयत व्हरूंक शकचे ना. सर्गाचेर पाताळ जैत व्हरता सांगा देखून जेजू त्या भावार्थाचेर बांदता सर्गींचो धर्म आनी ह्या भावार्थाचेर ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो. बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर सयत व्हरूंक हो शकचे भावार्थ ना. आसा जाल्यार वडील भावान ताच्या शिकोवणें सांगलें न्ही की हो भावार्थ तुका आसा जाल्यार कितलेय कश्ट येवन दित कितलेय दुस्मान उपजोवन दित कसलीं गटितां जावन दित हांव सांगता न्ही म्हणजे जेजू खातीर हांव एकमान सोंसला म्हणजे जेजू खातीर हांवें पुराय दगदोनी सोंसल्या न्ही संस्थे खातीर आनी कितें मुखार येवंक आसा ताचे खातीर हांव सोंसता न्ही आनी कोणा खातीर मात्र हांवें कितें बसयलां पेद्रू हांव तुका सर्गीच्या रासाच्यो सावयो दितलो तुज्या भावार्था वरीन तूं सर्गीच्या रास वडो तुमी आयकलां ताका सत मानतलें सो नास जायना जावच्याक ससान जिवितांनी जोडच्याक हें गरजेचें खाली संस्थांत आसाय धर्मांत आसाय तूं सीदा सर्गाक वेता आमी चिंती नाका भावार्था द्वारी आनी कितें जालां आनी जें कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी ह्या संवसारांत जीवन आसतना सर्ग कितें संवसार कितें म्हळ्यार तुका फस्ट कळीत जाता वच तरेतर वेळार तुमकां सारकें कळना देव कोण देवसार कोण देवसाराक सरी जाल्लें कितें देवाक सरी जाल्लें कितें वय मू आनी तूं कोण कितें म्हळ्यार तुका कळीत जाता विसोन तुज्या हातांत आसा देखून कितें आड व्हरतालो हें आड व्हरलां हांगा देवाच्या भुरग्यांक हें आड व्हरलां म्हूण तूं सांगताय तें सर्गी आड व्हरलेलें आसतलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय आनी जें कितें संवसारांत तूं सोडयतलो तुका पदवी दिल्या देखून सैतानाच्या बांदपासांतले न्ही कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां अभिशेक करता परतन वास लूक चॅप्टर 4:18 पवित्र आत्मो ताका कित्याक दिल्लो ऐका देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक कितें सोडयतलो म्हळ्यार तूं
दुर्बळ्यांक तूं बरी खबर परगट करतलो ताणें म्हाका अभिषेक केला हा त्या खातीर तुका अभिषेक केला बंदेंत असलेल्यांक सुटका या सर्ताच्या सैतानाच्या बंदपासांत बंदणेंत असल्यांक सुटका दिवच्या खातीर तुका ताणें तें लायला मागला कुरड्यांक दिश्ट मात न्ही दोळ्यांची दिश्ट न्ही आत्मीक दिश्टीन कोण कुर्डे आसात तांकां ती दिश्ट दिवच्या खातीर तुका विंचला दंडसतल्या सावकासाय कोण या गुलामपणांत आसात काय म्हणटात या संवसारी कायद्या कानुनांत हांव देवान आयिल्ल्या पुर्वजांत देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांत कोण त्या गुलामपणांत आसात तांकां सुटका आनी सर्वेस्परांत दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हण आनी फातकांत पडून गेलो नासालो म्हूण चिंतात पळय तशें जीवन आसा तांकां अवकाश आसा मरच्या पयलीं अवकाश आसा सरस्वतीची दया कितें माया कितें काकलूत कितें म्हणलें दाखोवंक ताणें म्हाका धाडला देखून कितें सोडयतालो म्हळ्यार अर्थ ह्या खातीर आमकां हांगासर ताणें विंचला आनी ताणें आमकां कितें अभिशेक केला उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाक सांगिनाये म्हणून ताणें आपल्या शिष्यांक कठीण ताकीद सांगल्यार ते पातयेनात असलो अनुभव जायत जे बाबा म्हणून पर्सनल एनकावंटर म्हणचे हांवें कोणें सांगल्या वरी तुका भावार्थ मेळना ते दोग जाण एमावसाचे वाटेर येतले तांकां भावार्थ आसले उलयतना केदार तांकां भावार्थ उपजालो खुद्द जेजू तांच्या जिवितांत प्रवेश जाताना तो मासाक भावार्थ केदाळ उपजालो खुद्द जेजू ताका भेटताना मरी मगदलेनाक भावार्थ केदाळ उपजालो खुद्द तिजें नांव आपण मरये म्हणून जेजून तिका आपयताना हो भावार्थ नातल्यार आमी काय येता बसता आनी वेता भावार्थ तुका उपजालो जाल्यार कोण पळय ह्या भावार्थांत नात तांकां देंवयतालो तुका सडयतालो आयकायच्या पयल्या वाचपान आयझाया चॅप्टर 22 आनी वळ 19 to 23 आयका हांव तुका तुज्या हुद्द्यांतलो काडटलो कोणाक जेजूचे भावार्थ ना भावा भयणीनो हुद्द्यांतलो मात काडटलो न्ही तुमकां कितें आतां बरेंपण आसा तेंय तुमी होगडेतेल्यात कोणाक जेजूचो मोग ना जेजू एकवट ना जेजूचेर भावार्थ ना भरोसो ना पातयेनी ना कोण जेजू सांगाता नात आतां सगळें बरें बरें म्हूण दिसोंक पुरो एक काळ येतलो तुमी आसलें तुमी अशें होगडेतेल्यात तुका काडटलो म्हणटा देवाचे अवतार जर तर तूं विश्वासी रावा नाय तर हांगा जायत्या जाणांक विश्वासी रावा नासलेल्यांक ताणें काडलां आनी मुखारी सेवेंत आसले तुमी विश्वासी रावनात जाल्यार तुमकां काडटलो खंयची ती सेवा जावं दी आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो तुका खंयच्या स्थानार दवरलां पळय तुका ओडून सकला घालतलो आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक आनी एकल्याक म्हज्या सेवकाक म्हाका वळखल्याक म्हाका सतमानतल्याक म्हजो मोग करतल्याक हिल्कियाच्या पुता एलियाकीमाक आपयतलो जावं परत तें पोरण्या तेस्तामेंतांत पूण ह्या फुडां ताका वळखल्याक तो विंचतलो आनी हांव ताका तुजो दगलो न्हेसयतलो तुका दिल्लो तो स्थानमान तुका दिल्लो तो दोगलो ताका न्हेसयतलो तुजो कमर बांद ताका बांदतलो तुजो कमर बांद तुका दिला तो कमर बांद ती पदवी अधिकार हांव ताका दितलो आनी तुजो अधिकार ताच्या हातीन दितलो पळया बाब भयणी कोणाक मेळ्ळा उगडय नाकात कोणाक पळय हांगा ह्या जाग्यार न्हू तो अधिकार गी तो अवकाश गी तो संदर्भ गी हें भाग म्हणयत गी मेळ्ळा पळय ओगडाय नाकात कालतीन जाया कितें करता ती सोम्या जेजूच्या नांवान ताज्या माना कितें महिमे खातीर करा आनी कितें बरलां तो जेरुसलेमाच्या निवास्यांक आनी सुदाच्या घराण्याक एक बापय जातलो म्हज्या लोकांक तो एक बापय जातलो तांचो पोस करचो बापय तांकां वाट दाखोवचो बापय तांकां बुधबार सांगचो बापय तांकां देवाची वळख दिवचो बापय तांकां हर एकल्यानी जायत जे तशीं भाव भयणीनो सेवेंत असल्या हर एकल्यानी हांगा जेजू समर्पीत जाल्ल्यान हर एकल्यानी जायत जे कोणाक जेची वळख ना तांकां तुमी जेची वळख दिवचे तसले जायत जे एक बापय कशी भुरग्यांची जतन घेता त्या प्रमाणे जतन घेवचें तसलें जायत जे देखून हांगा जेजू म्हणटा कोण आसले ते म्हाका वळखानात तांकां काडटलो त्या जाग्यार आनी एकल्याक हांव उबारतलो आनी कितें करतलो ताका हांव ताच्या भुजांचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच दामचो ना आतां चावी म्हणटा ना कितें म्हणटात चावी कितें कितें उपकारता काली बंद करूंक गी उक्तें करूं वय मू पळय हांव 2 अर्थ आसात त्या विशयान ते मॅथ्यू चॅप्टर 18:19 म्हणटा न्ही गे मागण्यांत तुमी समजून घेजे मॅथ्यू 18:19 त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले 2 जण एक मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो जंय 2 वा 1 म्हजे नवी संगता मेळटात
थंय हांव आसा तांचे मदगार. ते मागण्या विशयात खंय दोग जाण एका मोन्याचे जावन मागतात तें कितें आमकां देव दिता म्हणून मग कित्याक आमचो भावार्थ देखून हांगा कितें म्हणलां तो दमतलो आनी कोणाच्यानच दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो, तो उगडतलो आणि कोणूच दामसो ना. दमसो ना. तो दामतलो आणि कोणूच उगडसो ना. देखून हो अधिकार ही पदवी दामपूंक आनी उगाडूंक आनी मुखली वळ एक खुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचे आतां शिवासन खुंटो म्हळ्यार जातलो. कितें खुंटो तुमी खुंटो घाल्लो पळयलाय कित्याक खुंटो घालचो गोरवां बांदूंक वय मू गोरवांचे बोळ कितले आसा वय मू तर खुंटो कितलो पोंदा वचून कितलो गट आसाचे मोस बांदल्यार रेडो बांदल्यार त्या कुंट्याक वय मू तो कुंटो हालानाशे कसो आसाचे स्थिर आसाचे दृढ आसाचे वय मू हांगा कितें म्हणटा म्हाका सत मानतल्या म्हाका वळखल्याक मिसून काडलेल्या म्हज्या सेवाकाक हांव एक खुंटो जायसो करतलो. एक खुंटो हांव ताका करतलो. आपल्या पुर्वजाच्या घराण्याक तो एक महिमेचे शिवासन जातलो. म्हणल्यार देवा खातीर वावर करतना भाव भयणीनो आमकां फायनली कितें बसयलां जेजू वळखल्यांक सत मानतल्या मोग करतल्यांक म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला म्हजें झूज हांव झुजलां आतां म्हाका नितीवंतपणाचो वय मू कोणाक महिमेचो मुकुट सगळ्यांगी न्ही वडो खाण उडयल्यांक तो भावार्थ जो मुकुट बसयलाय त्याच जाग्यार ताका विश्वास रावलेल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका वळखल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजेर भावार्थ दोन जियेतल्यांक मात न्ही ताचे खातीर त्याग करन संपूर्ण तरेन ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावर करतल्यांक देखून आतां रोमाकारांक बरोवन सांपोल कितें म्हणटा वस्वर 11 आनी वळ 33 तावन 30 आनी 6 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 11 वर्स 33 to 36 वयर कितें म्हणलां देवाची वाकणणी. देखून भावार्थान भावार्थ मारपा देवाक तूं खरेंच वळखलाय तर जेजू खरेंच वळखलाय तर म्हाका तूं जेजूच देवान धाडलेलो देवाचो पूत म्हूण तूं वळखलाय जाल्यार तोच तूं सोमी म्हूण तूं वळखलाय जाल्यार तोच तुजो देव म्हूण तूं वळखलाय जाल्यार मात्र तोच तुजो बरो गवळी म्हूण तूं वळखलाय तोच तुजो उजवाड म्हूण तूं वळखलाय तोच सत आनी कृपा मात न्ही तोच आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमानो तोच मनीस जाल्लो शब्द म्हूण तूं वळखलाय जाल्यार बाबा कितलें आसा वाखाणूक आतां ऐका कितली अगाध देवाची संपत. ओ जेजू जावन आसा देवाची संपत्त ग्रेस काय सर्गींचे राज मोलादीक मोती उडासकार हें पळय कोण जेजू आनी कोण अगाध जावन आसा देवाची संपत्त देखून तो सांपाल म्हणटा न्ही फिलिपकारां बरोवन अवस्व 4:19 जेजू थंय आशिल्ल्या त्या दराळ संपत्ती मारिफात ऐका फिलिपियन चॅप्टर 4:19 जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसले दराळ संपत्ती कितें उणें आसा जेजू तें सांगा वाच मुखार कितली निगूढ ताजी जाणवाय आनी समजणी. वय भाव म्हणजे देखून त्या बहिणीन सांगलें न्ही कितलें आयकल्या रे आनीक आयकम जाता कितलें उलयल्या रे आनीक उलयम जाता कितें जाणवाय टापून आसा ह्या पळयत पुस्तकांत. हांव सांगचें तुमकां म्हाका जेजूची वळख जाल्या उपरांत खंयचेय दुसरें बूक वाचूंक हांव वचना पयलीं वाचतालो मस्त गरज ना ह्या बुकांत ह्या पळयत पुस्तकांत ही जाणवाय आटापून आसा आनी कितें आटापून आसा कोण आटापीत ताची फैसला आटापून आसात कोण पारकीत ताचो वाटो कितें योजना कितें ताजी चिंताप कितें संस्थांत आसलो तर धर्मांत आसलो जाल्यार म्हाका ह्या रितीन सत उलोवंक म्हाका स्वातंत्र्य आसतें ना आहलें पवित्र आत्मा ह्या रितीन काम करतो ना आसलो म्हणजे ही संवसारी जाणवाय काम करते आसली संवसारी पदवी काम करनासली आसली पण आतां ती पदवी न्ही संवसारी पदवी न्ही संवसारी जाणवाय न्ही ही जाणवाय काम करनासा समजून घेया. कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो. आमी सजेशन दिवेत गे देवाक तुवें अशें केल्यार बरें आहलें वो गुडो दवरच्या बदला हांगा गादो केल्यार बरो आहलो ती बांय आसच्या बदला ती एक बरी न्हंय आसल्यार बरी आहलें म्हणून हांव आनी तूं घे आमी ताका सलाह दिवंक सांगा कोण दिवंक शकात कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो कोणे तें ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचे लागचें घेतलां. कोणीय वचून सांगा नाका सोम्या तूं अशें केल्यार बरें तशें केल्यार बरें सांगा नाकात तुजी खुशी
मरी न्ही म्हणून येता म्हाका जाय जाल्यार बरी कर न्ही तुका जाय जाल्यार बरी पळय मग बरं लागते न्ही कितें म्हळें तुजी खुशी जावं तुज्या उतरा प्रमाणे जावं तुज्या योजना प्रमाणे जावं कितें तुका करूंक आसा कर. कुंभाराच्या हातांत आवे माती आशिल्ल्या बरी ताका कितें करूंक आसा तो करता वय मातयेन सांगूं जाता की म्हाका मडको कर म्हाका कुंडलें कर म्हाका कायल कर म्हाका मालती कर म्हाका कालें मालतेक दमचें कालें आं बावाडें कर हांव गोत्ता तुमकां पुराय आमचे कालें मावाडे मात करता म्हणून बावाडे म्हणून गोत्ता सर्वेस्पाच्या हातांत आमी तशें पडोवंक जाय ताका जाय तें करता. सर वस्तू ताचे ताव आरंभ जातात ताचे मारिफात आनी ताचे खातीर शेवट सोडतात. सकट ताचे तावन ताचे मारिफात ताचे खातीर हें एक मुतीन दवरा. ह्या संवसारांत कितें आसा ताचे तावन आयलां कितें आसा तें सकट ताचे खातीर मात न्ही आनी ताचे खातीर शेवट सोडतात. सकट ताचे पासून ताचे खातीर शेवट जोडटात. ताका तुजें म्हजें आमचें म्हणल्यार कांयच ना कांयच ना देखून आमी ताच्या हातांत पडटा तर संपूर्ण तरान ताका आमी काळज जाता तर ताका वळखता तर म्हळ्यार मनीस जाल्ल्या जेजू थंय ताका आमी खरोच देव म्हणून स्विकार करता तर भाव भयणीनो ताजें रास तुजें आनी म्हजें आमचें जाता ताजी खुशी तो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ताका जाय जाल्या बरी तो आमकां दाखयता मात न्ही ती खुशी पाळूंक आमकां कुरपा दिता ताज्या येवजनांत तो आमकां भरती करता आनी निमाणे ताजे कुशेक काल्तिमान घाल्ल्या वरवीं ताज्या वाटेन आमी चल्लेल्या वरवीं ताज्या येवजनांत आमी भरती जाल्ल्या वरवीं कितें जालें बसयलां सर्गींचें रास तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां सकड कितें चिंतात म्हणटात ह्या तांचो बावार्थ आसा म्हण तशें नाका आसतना तुजो बावार्थ जेजूचेर तूं घट कर थीर कर मात जेजूच्या एकवटान तूं थीर राव आनी पळय दाखवाली सोय फांटो एकवटलेल्या बरें तूं एकवटलाय तर मात्र यथेश्ट फळ दिताय आनी यथेश्ट फळ दितना तो जेजू कितें म्हणटा तुका हांवें साका अस्तित्वाक हाडन हांवें एक बरें काम केलां म्हणून. देखून हांवें सुरवेर सांगलें जेजू विशयान तुका कळीत आसा पूण जेजू खातीर तूं कितलें करताय. निमाणें वाचा जोस वंजेला वसर 15 आनी 16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां कित्याक विंचून काडलां काली येवन बसून आयकून वचोंक न्ही कित्याक विंचून काडलां ऐका तुम्ही म्हाका विंचून तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां तुम्ही भायर सर वचून भायर सराचे वसाचे आनी फळ दिसय जेजून दिल्ल्या बरीत आमी फळ दिसय. देखून ते फळ दिवच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें. देखून तुजो म्हजो आमचो एकवट जेजू आनी घट जावन तेर जावं मात्र न्ही कितें ताका मानता तेंच जिवीत जिवंक तो तुका आनी म्हाका आमकां करपा देव म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्यान तुज्या पांयां पडी भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्यान तुज्या पांयां पडी गितां गायता भक्ती पडी सेवा करता भक्ती पडी गितां गायता भक्ती पडी सेवा करता भक्ती पडी. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदा देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या चेपळच्या नांवान सर्गीच्या मोगळा बापा तुज्या पुता सत म्हूण मानून घेवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो स्वामी म्हूण स्विकार करूंक सदांच ताजो फाटलाव करूंक मात न्ही ताजे एकवटांत रावन येतेच फळ दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची गरजो भारुया सर्वेस्परांतयो बाता सर्वेस पर
बराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व खाली आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कैदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें झेत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडाप्यां केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस्पतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आणलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पतकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेत मनशां पसत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावट तसो गोट परगट होया Jesu जीवन झाला Jesu नव्या येतलो बापा जेच्या मरना संताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यां रगत सवतेला आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जेसो तुज्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता समे सोडवून दावळ केल्ल्या बावट आमचे बावट घट कर तीर कर त्या सेकवटांत आमी जी शंकर त्या उज वाडन आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टागाती मेल्या समेस्त हांव तुजें तें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया खर म्हणून आमी मागता हांव कमरे देवाच्या संगाती बागान धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सदां जाता तशी सदां जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तोडावणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशांतले मारे काक्याचे पिडे चेड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच
पर्सनल आनी विकाय तुमकां दे सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशन नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकूळ सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावरताचेर आमच्या बावरताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेंतिकान आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती सुमी जेजू क्रिस्ता तुजे कुडीन रगत आमी संक वेता ती आमच्या जटतेन कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकूळतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलकीन वकातेन जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू जेजू म्हजो सोमी देखून सदां गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळा सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी देखून सदां गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळा सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्य सेवा ताच्या राजाचो करच्या काव्य मोजा पेल्याचो जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या काव्य सेवा ताच्या राजाचो करच्या काव्य मोजा पेल्याचो प्रार्थोया सर्गीच्या बापा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे सताच्या उतराद्वारे तुजो पोत खरोच तुवें धाडलेलो म्हणून आमचो सोमी म्हणून ताका तुवें तेलायलाय मागलाय अभिषेक केलाय मादने सगळ्या संवसारा खातीर रगत व्हरून कुसार मारून ताणें आमकां आमच्या पदकाच्या बॉक्सांनी जोन दिला देखून हो भावार्थ आमकां उसारूंक तूं कृपा दी हे मागणी आमकां करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर ते जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या धानीचेर सेवा करतल्या सर भाव भयण्यांचेर विनवणी करतल्यांचेर तशें सांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचे देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडोदका